मनशा हाका ह्युमन रायट्स. आमची समज कितें आसा ती जावन आसा निजायकी क्रिस्ताची कोड आनी ताच्या वरती आनी एक कोड ना. तुम्ही आनी आमी संगत मेळटा तेन्ना आमी सोम्याची कूड जाता आनी ही मोडूंक प्रयत्न केले ते व्हडलें साधन जावन आसा तांचें. त्या कुर्साचे पांय मोडूंक सुलाबेन कोणूय मोडयेत, पूण ही कूड कितें आसा, ही समाज कितें आसा ती मोडून घालूंक प्रयत्न केले तर खंडीत जावन कोणाचे वरनीच ते जावचे ना म्हूण आमी दाखोवन दिलां. दोन कारणांक लागून आमकां अशें घडलें म्हूण आमी समजता. एक मतांतर आनी एक हिंदू धर्मविरोध छापलेलें साहित्य. ह्या दोन कारणांक लागून आमचे तकलेर फातर पडले, आमचे इमाज्यो मोडल्यो, सक्रामेंताक अपमान जालो आनी इगर्ज्यो देसवाड जाल्यो. पूण ह्या दोन कारणांक लागून केल्लें गी म्हणलें आनी एक सवाल. भायल्या भायर आमकां अशें दिसता तरी ह्या दोन कारणांक लागून अशें जालें म्हणून खंडीत जावन ह्या दोन कारणांक केल्लें हें कर्म न्हयच. कित्याक म्हळ्यार आमी सोमेश समजता आमकां आमचे वयर आसले ते वैरी, आमचे वयर फातर घाल्ले ते वैरी कितें आसात तांकां सगळी समजणी आसा. आमच्या भारतांत आमचो संख्या सडीत जावना, उणें उणें जावनूच येता म्हणून. भैरपान सांगलेल्या बरी हर एका दिसा 5000 लोक सोडलो तर भोवशा भारतांत क्रिस्तांव मात्र आसूं जाय आसलो आज, तरी पूण इतलो संख्या सडोंक ना आनी हाच्याकी उणोवच जावन येता. तरी पूण कित्याक मतांतर, कित्याक हे एक नीब घेवन ते मुखार सरल्यात. मतांतर निजायकी निजकारण न्हय आनी ते साहित्य कितें तांणी छापलां तेंगी निजकारण, तेंय निजकारण न्हय. हाच्या की 10 वाट्यांनी सर तांणी छापल्ले आसा. हांवें आज हाडूना तरी म्हजी संगत आसा. हाचे वयर कितलीशीं बॅनरां घाल्लीं सगळ्या सिटींत आजून आसात, ती आनीकय काडूनात. आमी इतलो गालाटो करनासाव, इतले फावटी आमी सांगलें आसा, टीव्हीचेर उलयल्लें आसा, तितलें सांगलेल्या उपरांत आमचे अधिकार कितें आसात मंगळुरांत तांणी आजून पर्यंत ती बॅनरां आनीकय काडूंक नात.